गोयचो ओपिनियन पोल हो गोयच्या मुक्ती झुजा परस चड व्हड अशें गोवा फॉरवर्डाचो मंत्री विजय सरदेसायान म्हणिल्ले. ताच्या ह्या वक्तव्याचेर गोवा सुरक्षा मंचान खर हरकत घेतल्या आनी ताणे समेस्त गोंयकारांची आनी स्वतंत्र सैनिकांची माफी मागची अशी मागणी ताणी केल्या. दोतोर जॅक शिकवेराक जनमत कौलाचो जनक म्हटला ताचोय मंचान निषेध केला. 53व्या जनमत कौला दिसा बुधवारा विजयान मेर्शे जंक्शनाचेर जॅक शिकवेराच्या अर्द पुतळ्याचे उक्तवण केल्ले तेन्ना ताणें हें वक्तव्य केल्लें. महाराष्ट्र गोंयांत विलीन करपा खातीर आयज जनमत कौल घेतलो जाल्यार महाराष्ट्राचे लोक गोंया वाटेन मतदान करतले अशें ताणें म्हणिल्लें. आनी बाकी आमचें बलिदान केल्लें आनी जे स्वतंत्र लढ्यांत वेगळ्यावेगळ्या प्रकारे जांणी योगदान दिलें म्हणजे हिंसक आनी अहिंसक अशें दोनूय हातूंतले ह्या सगळ्यांचो हो अपमान आसा अशें आमी समजतात आनी ह्या विधानाचो तीव्र निशेध करतात. आमी हांगा शिटकावणी दिता तांकां मंत्र्यांक की मंत्र्यांनी हे विधान म्हणजे ओपिनियन पोला पेक्षा गोंय मुक्ती पेक्षा ओपिनियन पोल मोठो हे विधान 26 जानेवारी पर्यंत फाटी घेवन ताणी जर जनतेची माफी मागली ना जाल्यार ते वता त्या कार्यक्रमांत गोंयभर तांकां काळे झेंडे गोवा सुरक्षा मंचातर्फे आमी दाखयतले. म्हणजे फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणणे जे आसा हें खूब कठीण आसा. हें कोणें म्हणपाचें धाडस करचें न्ही, प्रयत्नूय करचे न्ही आनी कोणा एका खंयच्या तरी पॉलिटिकल पार्टीच्या लिडराक हें श्रेय दिवपाची कांय गरज ना अशें आमकां दिसता. हें आमी ठामपणे सांगतात. पणजेच्यान आमचो व्हिडियो पत्रकार श्यामचारी.